मॅडम आयज तुमी ह्या रायबंदराचे पुलीस आउटपोस्टाक कित्याक पावले आनी वेंडराचो कितें इशू जालो? पळय कितें आसा खबर आसता, आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर येयले आनी तेंच्यांनी सांगले सगळ्यांक दिवचे म्हणून, पण सगळ्यांक दिनासतना एक 18 जाणांक थंय परमिशन दिले बसपाक लागून आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक भायर मारली. पंचायतीन जेन्ना सगळ्यांक कार्ड दिल्ले आसा जाल्यार तांकां कितें दिक्कत आसा म्हणून कांय कळना. हांव काल डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयलें, मामलेदारा कडेन उलयलें, रिक्वेस्ट केले हांवें तांकां की तुमी दोरी बांदून दवरा आनी त्या दोरये भितूर दवरा तांकां आनी थंयसरूच तांकां विकूंक लाया म्हणून. इवन वायंडर आसा पळय तांकां ती मेडवात विकता तांकां सगळ्यांक हांवें सांगलें की तुमी धांवनाकात कोणाच्या फाटल्यान, तुमकां जर तांकां एरो घालून दवरले जाय तुमी थंय रावा म्हणून. आनी तेंच्यांनी ती मान्य केलें. आज ती खंयच ती सांगतात म्हाका आमी खंय वचूंक ना, आमी फुलां हाडलेली ती गुत्तालीं थंयसून खंय येवन कोण तरी च्या पिवपाक गेल्लो, कोण तरी जेवपाक गेल्ले, थंयसरूच तांकां उखल्लें. ती एका जाग्यार बसलेली न्हू जाल्यार जेवपाक गेल्ले थंयसून उखलपाची कितें गरज? ह्या हेतून अशें दिसलें आमकां गोंयच्या साहेबाच्या फेस्तान की दोन वाटे मुद्दम केले कशें दिसता, म्हणजे फूट घालपाचें काम करतात का कितें अशें दिसून येयलां. वेंडर सगळे आसा, 130 वेंडर आसा, पंचायतीन तेंचे लिस्ट आसा आनी लिस्ट आसून पुलीस सांगता आमकां कितें खबर आसा, आमकां कोणी खंय रावली पट करून फोटो काडटा आनी धाडून दिता म्हणटा. मागीर कोण करता हे? म्हणजे हे करता, गव्हर्मेंट करता, लोक करता, फादर करता, कोण करता? आज आमच्या गोंयच्या साहेबाक लागून सगळे जाणां खंय खंय क्रिस्तांवांचो कितेंय फेस्त बिस्त आसा, सायबीण आसा, वाती ही कंपल्सरी पेटयतात आनी ह्या वातींक लागून गोंयच्या साहेबाचो तर आगवणेचो देव तो म्हणटात. आगवण करता पळय, मागोन घेता देवा कडेन, तांकां थंयसर ती कोणाचो हात मोडलो, कोणाचो पांय मोडलो अशें करून त्या त्या पद्दती प्रमाणे त्या पार्ट्सा प्रमाणे विकपाचें. आतां ही भोंवन विकताली कितें तुमकां नाका म्हटलें, तुमची सगळी तयारी बरी आहा पण एक गरीबाक मागता जेवण दी म्हणून तें जेवण तुमकां दिवंक जायना? कितले दीस म्हणून पळोवपाचें, कितले दीस पळोवपाचें? आज 12-13 दीस जाले, 12-13 दीस जाले ह्या लोकांक 1 रुपयाचो धंदो ना. आतां पुलिसा कडसून हांवें तांकां मागोन पुलिसा कडसून तांकां हांवें दिला तांकां, म्हणजे पुलिसा कडेन दी ताका हेका पयशे दी म्हटलें हांवें. बशीन हांगासून ओल्ड गोवासून ती केरी रावता, कोण चिंबल रावता, कोण आनी तांकां थोडे गाडयेक पयशे तरी दी म्हणून. एक सोशल वर्कर आसा फिडल म्हणटा ते, तांकां 2-3 दीस तेणे बाबड्यान जेवण हाडून दिलें. कितें म्हणून करतले? अरे तुमकां दया माया म्हणटा ती कांय ना, भूक लागले म्हणून पोटार हात धरून मागपूय ना, आमकां भूक लागल्या म्हणून भूक लागल्या म्हणून सुद्दां रडप ना. एसपीकूय फोन केला हांवें आंगले साहेबा, मिटींग घेतना तुमी सांगपाक जाय, तुमी एक्सप्लेन करूंक जाय की बाबा अशे लोक आसा हे. आज आनी कालचे न्हू, पंचायतीन कितें दिलां? पंचायतीन ऑलरेडी दिला न्हू. मागीर पंचायतीक तुमी पयलींच सांगपाचें कोणाक दिनाका म्हणून. कित्याक दिवंक लायले ते? म्हणजे पंचायत कितें इन्कम करता तें बी तुमकां नाका. आनी कितें आहा तांकां तुमी सजेशन करा. हांवें ताका तें सांगलें डेप्युटी कलेक्टराक की जी तुमी पार्किंग केल्ली आहा पळय थंय दवरा तांकां. पार्किंग केल्ली आहा थंय दवरा, थंय विकून खावं तांकां दिता जाल्यार कोण घेता जाल्यार घेवं. 3 जाग्यार पार्किंग आसा बरोबर. एक आहा दर्गा कडेन, एक आसा ह्या सायडीन आनी एक आसा थंय वयल्या. 3 जाग्यार वांटणी कर म्हणून सांगलें हांवें. हांगा 25, थंय 30, थंय 50 अशें करून काबार करूंक जाता. म्हणजे हांवूय खाता तूंय खा अशें म्हणून दिवपाचें ना. हें कितें चलयलां हें? फूट घालून लोकां वेवसायाचे हेच्या पासून फूट घालून हो सगळो बिझनेस सगळो चोपट लोकांचो. लोक काय जॉब मारूंक येवंक ना. आमी मेहनत करता, आमी खंय तरी रीण काडला, ते रिणाचे पयशे तरी फारीक जावंक जाय त्या लोकांचे. तुमी दिवपाक सोदिना. मग पयलींच तुमी बोर्ड मारपाचें बेटी आमी हांकां दिवचें ना म्हणून आनी त्या पंचायतीक सांगपाचें तूं अजिबात एकटेय कोणाक मेणवां दिता तांकां दिवं नाका म्हणून. आनी तेणें लायसन दिल्लें आसा, कितलीं वर्सां पासून ती आसात ताका लागून दिल्ली आसा. आजूच येवंक ना ती खंयसून. ही जरी थोडी लोक भायल्या आसा ना न्हू, गोंयकारूय आसा, ती भायरसून येयल्या विकतात न्हू थंयसर. आनी तुमचे कडेन सगळे आधार कार्ड बिधार कार्ड दिल्ले आसा आनी ते सगळे गोंयचे आहा. तुमी कित्याक पंचायतीक पयलींच करूंक ना? हांवें काल तुमचे कडेन सगळें जालें कितें करता? एक भूक लाग आवय न्हू भुरग्यान जर भूक लागला आई म्हाका तेंय म्हणप ना.
पोटाक खंय तरी हें जालें म्हणून येयल्या न्हू ती कित्याक येता हांगा आता आयज कितले लोकांक हाडलेले हिंगा आउटपोस्टार? हांगा खरें म्हणून जाल्यार न्ही 15 लोकांक कितें हाडलेले 15-20 हय तांकां सगळ्यांक 34 केल्या आनी तांकां आतां परत फाल्यां परत तांकां यो सांगला आनी बॉन्ड दिला तांकां आनी तांकां आतां घरा कडेन वचूंक लायला तेतून दोगां बायलांनी मातशी आवाज वाडयलो म्हणून तांकां 151 केला अशें म्हाका दिसता कित्याक ओल्ड गोवा वचूंक ना हांव म्हाका कोणें फोन केलो म्हणून हांव डायरेक्ट हांगा येयलें हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें की तांकां हें करूं नाका म्हणून ती आयकूय सांगलें हांवें किंवां रेड करपी एसआय आसलेलो तांकां मागीर ताणें म्हणपाक चल तुज्या भरोशाचेर आमी तांकां सोडटा म्हणून कितले जाणांक दिलेले कार्डां 130 कार्डां आसा 130 कार्डां काल इश्यू केलेले कालूच न्हू हां. तांकां इश्यू केले कितले दिसा आनी ती आयची आनी कालची न्हू 13, 10, 6, 2006, 2 असली कितली वर्सां पासून ते चलयतात आनी विधवा बायलो चड करून आसा एवरी इयर ते अलाव करता न्हू. हे पावटी कितें एवरी इयर डिफरन्स ह्याच फावटी पळय 45 हरशी ती 11 दीस रावताली आनी वयताली. कोणूच ओनरशीप घेयना म्हणटा तुमी हां? कोणूच सांगना आपणेच कोणे ऑर्डर दिले तीच कळना कोणाक पुलिसांक ऑर्डर कोण दिता सीएमाचे वयर कोण आसता तो सीएमान म्हणलें तेव्हाच सांगले सगळ्यांक दी म्हणून आता थंय नाटक का कितें दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक ते 18 जाणांक दिले आनी बाकीच्यांक काय ना आनी ती बाबडी तळमळटात आनी ती आज खंय तरी बसलेली एकटो कोण तरी जेवपाक गेले ताकाच उखलूंक लायले अरे म्हणजे तेंच्यांनी भोंवपूय ना स्वासूय घेवप ना भुकेक आहात ते लोक आनी तांकां तुमी वाडोवंक सोदिना हे कसले पॉलिटिक्स खेळटा तुमी कितें मागता तुमचे भाट मागता तुमची घरां मागता हा तुमचो पगार मागता कितें मागता कितें कोणी राईट दिला त्यांना उकलपाक पुलिसाक कोणें रायट दिला म्हटल्यार कलेक्टर सगळे बोवाळ घालता अशें म्हणटा तांकां उखल म्हणून सांगता म्हणटा तो म्हाका PIन काल सांगले की पंचायत आमकां लागना अरे पंचायत लागना जाल्यार बंद करा न्हू मॅडम तुमकां अशें हिंगा दिसना की पंचायतीन हेजेर दखल घेवचो म्हणून? पंचायतीन सरपंचान खरें म्हणल्यार दखल घेवपाक जाय इवन आमदारान दखल घेवंक जाय कित्याक ही एरिया पळय आसा ती आमदार आसा तेंचो तेणें की पंचायतीन इतली कार्डां दिल्या उपरांत सुद्दां कित्याक तांकां विकूंक दिना तेंचे बसोन कित्याक प्रॉब्लेम सॉल्व करिना खंय तरी एकी कडेन घाला न्हू तांकां आनी बोर्ड मारा मेणवात थंय मेळटले म्हणून आनी दोरी भायर येवं नाका म्हणून सांगा हांवें डेप्युटी कलेक्टराक तेच सांगलें मामलेदार आसलेली तुम्ही म्हणले एक दोरी बांदा त्याच्या भायर येऊ नका ती भायर येयली जाल्यार तांकां परत दवरूच नाका म्हणलें अशें सांगलेलें ना आता तुम्ही सांगला की पोलिसांनी सांगला की पंचायत आमकां लागना म्हणटा तो इट मिन्स की आता फुडें कितें विकूंक जाय जाल्यार पुलिसाचें परमिशन घेवंक जाय की आता पंचायत काय कळना पुलिसांचें परमिशन घेवंक जाय का कलेक्टराचें परमिशन घेवंक जाय कोणाचें परमिशन कोण सांगता म्हणल्यार तो काय सांगिना तो म्हाका PIन सांगला कोण तरी अशी दिसली फोटो काडटा आनी आपल्याक धाडटा आनी आपल्याक एक्शन घेवपाक लायता म्हणजे फादर आसा इनॉल अशें पळोवपाक गेल्यार अशें म्हणूं येता फादर इनॉल आसा बिस्मा इनॉल आहा कोण इनॉल कलेक्टर इनॉल आहा डेप्युटी आसा कोण आहा DG आहा IG आहा कोण आहा कोण हो फुडें कित्याक सरना चीफ मिनिस्टरान सांगला जाल्यार ते सांगा मागीर चीफ मिनिस्टरान देखावो कित्याक केलो ते दीस येयलो तेन्ना तांकां दी सगळ्यांक म्हणून सांगल्या उपरांत सगळ्यांक दिवपाक जाय मॅडम तुमकां दिसना की आतां एक एक्सपोजिशन कमिटी म्हणून आहा तेतून परतून रिव्यू मिटींग घेवन हें काम जावंक शकना? सांगला हांवें काल डेप्युटी कलेक्टराक तेच सांगला की तुमी हें करा म्हणून की परत मिटींग येवन मातशें मांडूंक जाय तेंच्यांनी अरे तेंच्यांनी पयलींच मांडूंक जाय पंचायतीक तेंच्यांनी पयलींच सांगूंक जाय आसलें मेणवात ते मिटींगेक घेता तेंच्यांनी जेन्ना मिटींग करून सांगलें मेणवात वाल्याक दिवं नाका पंचायतीक सांगपाचें तांकां परमिशनूच दिवं नाका ती पंचायतीच्या फुड्यान रडत बसतली असली आज अशी रडत पुलीस स्टेशनार हांगा थंय भोंवची नासली न्हू आतां हेंचे इतलें आतां सामान जें लॉस जालां हेजे बद्दल कितें उलोवंक सोदता? कितें सांगू गरिबाक मध्ये कोण वाली ना दुख्ख दिसता ते बायलां जाणटी बायलां दूख भरून गेले दोळ्यान ती गोंयचो साहेब तांकां पळयतलो आनी कितें म्हणून खरें म्हणून जाल्यार असले एक कोण तरी आपल्या हातीन कोण तरी कितें विकून आपलें पोट भरपाक लागून कितें तरी करता सरकारा कडेन भीक मागिना उपाशी आहा म्हणून रस्त्यार देंवोन जर कितें विकूंक येता जाल्यार तेंय तुमी दिना जाल्यार आनी कितें उरलां तुमचें कसलो अभिमान तुमकां एक गरीबाक तुम्ही हे करिना एकदो व्हडलो देखावो केलो सगळो बरो केलो जाल्यार त्या लोकांक खंय दवरूंक जाय तें तुमकां कळना कित्याक दिलें परमिशन तांकां पंचायती
पंचायतीक आनी जोड कितें आहा थंय कितें जोड आहा तांकां जोड ना न्हू तेंच्यांनी दिलें लायसन न्हू तांकां पयलीं सांगूंक जाय आसलें तुमी दिवं नाका ह्या म्हणून ते दिवचे नासले तेंचे दिल्ले तुमकां नाका एरिया पंचायतीची आनी दादागिरी कोणाची कळना म्हाका खरें म्हणजे न्हू सरपंचान तेज्या आमदारान हे सगळे मिटोवंक जाय आसले ती कमिटी आहा पळय ती कसली कर्माची कमिटी का म्हणून स्वताचे हे करपाक लागून असले गरिबांक त्रास करपाचे मॅडम हेजेर आलेख सिकरान कितें तरी तोडगो काडपाक जाय न्हू आलेख सिकर तो ताका खबर ना तो क्रिस्तांव न्हू खुर्सा कडेन कितें पेटयता खबर ना ताका